घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार उतार देवाचे आमकां जण एकल्याक म्हणटागी लोक चॅप्टर 17 वर्स 13 पळय आमच्या मोगाचे न्हू. थंय एक हळ्ळेत रिगतना 10 जाण कोडकार ताका मुखार मेळ्ळे. पयस व्हडल्या ताळ्यान बोबमान ते म्हणाले मेस्त्री आमची काकूत कर. मेस्त्री आमची काकूत कर. आयचो दीस तुमच्या जण एकल्याक आशिर्वाद आसो आनी बेसांव असो जावन आसा. प्रत्येक तरेन सकाळीच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घां दिवया वाकणया आनी दिनवासया. उतार म्हणटा की ह्या सुवातेचेर 10 जाणां कोडकारांनी एकच बोब मार म्हळ्यार की जेजू मेस्त्री आमची काकूत कर. कित्याक हर एक दिसा आमी काकूत विशयान चड नियाळटां. कित्याक हर एक दीस देव काकूदार जावन आमच्या जिवितांत आसता. तातूंत 10 जाणां की जेजून आपण बरेपण लाभयले उपकार आटोवंक एकलो मात आयिल्लो. हांगा म्हणटा की आमकां प्रत्येक तरां पळयता जाल्यार वर्स 15 आनी 16 एकडे वाचचे आमी. तांचे मदलो एकलो आपूण नितळ जालो तें पळोवन आपूण नितळ जाल्ले ते पळोवन व्हडल्या ताळ्यान देवाक वर्णीत पाटी आयलो. म्हज्या मोगाचे न्हू हे दिसांनी तुमी कितलो व्हिडिओ टेस्टिमनी धाडटे आसात ऑडियो टेस्टिमनी धाडटे आसतात कितलो लायव्ह येवन तुमी टेस्टिमनी दिते आसात. हांव कुंदापूर आसलो 2 टेस्टिमनी आपूरचे लायव्ह टेस्टिमनी ह्या हप्त्यांत सोमारा मंगळा बी घालतले. हांव पक्षीकेर गेलो थंय 2 जाणांनी लायव्ह टेस्टिमनी येवन दिल्ली. ब्रदर आमकां लायव्ह टेस्टिमनी दिची. कुंदापुरी भयण म्हणा लागली की कॅन्सराची तिजो गाय पेकोनातलो तिणें एक सांगलें की सोम्या हांव खंय ना हांव येवन लायव्ह टेस्टिमनी दिता म्हाका तुजी साक्षीदार जावंक जाय. कित्याक म्हणल्यार आमच्या जिवितांत देवान जायती बेसांवां दिलां. पळया एक घडी आमचे फाटले जिवीत ल्हान आसले जिवीत म्हाका कळीत आसा. ल्हान आसतना मस्त कश्ट आसले आमकां. त्या ल्हान आसतना जिविताचे आनी आतांचे पळयल्यार रात आनी दीस फरक आसा. जावं आमी चिंता आमी भायल्या गांवांत गेल्या काम केलां घट्ट पयशे केले त्या खातीर आज उदरगते पावल्या. हर एका मदें देवाचो हात आसलो. देव नातल्या तर आज म्हज्या मोगाचे न्हू देवान आमकां उपकार करिनातल्या तर देव आमच्या आदाराक नातलो जाल्यार
खंय तो येता आमकां आदार साम चॅप्टर 124 वर्ड्स 7 या 8 पळय इकडे बरें साम चॅप्टर 124 वर्ड्स 11 वळी पळय आमी सर्वेस्पराच्या नावी आमचो आदार सर्वेस्पराच्या नावी आमचो आदार ताणे रचला सर्ग आनी संसार पळय हांगा म्हणटा परतून इकडे वाचचे आमी सर्वेस्पराच्या नावी आमचो आदार पळय एक उडास तर आमकां आदार देवातावन मात्र येवंक साध्य आसा शिवाय खंयच्या व्यक्तीतावन मनशातावन खंय तावन न्ही जांफ्रो बालामालागी प्रत्येक तन गाडवा द्वारे देव उलोवंक लागलो थोड्या पटी देव आमकां कोणाक ना कोणाक आदार दिता ह्या कोणाक ना हेल्प करूंक मुखार धाडटा हांगा पळयलें व्हडलें कळटा की म्हज्या मोगाचें न्हू आमकां उतार म्हणटा परतून वाचचें तें सेंटन्स आमी सर्वेस्पराच्या नावी आमचो आदार सर्वेस्पराच्या नावी आमचो आदार ताणे रचला सर्ग आनी संसार रचला स्वर्ग आनी संसार सर्वेस्पराच्या नावी हर एक दीस आमकां आदार ताणें रचला सर्ग आनी संसार रचल्या देवाक आमकां खंय उरयचें कितें करचें कशें चलयचें जांफ्रो 1-2 वर्सां पिडेन आसा जांफ्रो म्हज्या मोगाचेर आमी कंगाल जावन आसा ही पिडा केदां आमकां सुट्टा खंय केदां आमकां उदरगती आमी पावता केदां आमकां बादशाह बी मेळटा खंडीत जावन आज न्ही फाल्यां राखून राव देवातावन मेकळे जायनाका देवातावन विंगड जायनाका परमोन्नत देवाक तुजो आसरो करून घे साम 91 वर्ड्स 1 and 2 पळय साम चॅप्टर 91 वर्ड्स 1 and 2 आपुरबेन आमकां म्हणटा की जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता जो कोण मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी ताच्या सावळेंत वस्ती करता आणि सर्पदेदाराच्या सावळेंत वस्ती करता तो सर्वेस्परा म्हणटा तू म्हजो आसरो तुंच म्हजो आसरो तुज्या भायर दुसरो आसरो ना आज ते सावळेंत वस्ती करूंक जाय ताच्या थंय रावूंक जाय तेन्ना मग तुंच म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे जावन आसाय तू म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो भरवसो आनी म्हजो विश्वास आज म्हज्या मोगाचें न्हू तस त्या सुम्या ते आमचो भरवसो आमी दवरूंक जाय कशें हे 10 कोडकाराचे एकलो कोडकार आयलो आनी देवा वर्णीत म्हणा लागलो की प्रत्येक हांव तुका अर्घा दिता वाकणटा हर एका दिसा देवाक अर्घा दिया सकाळी उठला तक्षण अर्घा तुका बापा महिमा तुका बापा स्तुती तुका जेजू वाकणी तुका जेजू वंदीत हांव तुका पवित्र आत्म्या स्तुती कर मागा अर्घा दिव्या उठला तक्षण अर्घा दिया एक दीस नवो तुमकां दिला आज आयतारचो दीस तुमकां देवान दिला त्या देवाक अर्घा दिया देवाक स्तुती करा वाकण्या दिनवासिया पवित्र आत्म्याचो आदार मागून सोम्याची दैवी सत अनुभव करून आज त्या सर्गेच्या बापाच्या हाताखाल आमचो दीस आमी समर्पित कर मागया कित्याक हर एक दिसा एक दीस एक मेटा काडटा आसतना तो देवाचो आदार आमी मागून घेवंक जाय ताची कृपान ताची सकत आमी अनुभव करूंक जाय ताच्या बळवंत हाताखाल आमचे जिबीत आमी समर्पित करूंक जाय त्या खातीर किर्तना म्हणटा की साम 130 वर्स 1 and 2 पळया भो आपुरब्यान म्हणटा की त्या सुवातेर गुणायतावन सर्वेस्परा हर एक दिसा सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता सोम्या आयक म्हजो ताळो हर एक दिसा म्हजो ताळो आयकून घे म्हज्या विनवण्याच्या ताळ्याक तुझे कान चीन दिव हर एक दिसा तुझे कान चीन दिव साम चॅप्टर 21 वर्स 3 पळया साम चॅप्टर 21 वर्स 3 आमकां आपुरब्यान म्हणटा की उत्तम आशीर्वाद घेवन तू तांकां मेळोवंक आयलाय आपूट भांगाराचो मुकुट घेवन ताच्या माथ्यार तुवें घालय आपूट भांगाराचो मुकुट आज जेन्ना तूं देवाक उलो मारताय ताच्या हजारपणांत रावताय उत्तम आशीर्वाद घेवन हर एका दिसा तो तुका मेळोवंक येता मात्र न्ही हे भांगाराचो मुकुट हर एका दिसा तुज्या माथ्यार तो घालता तुज्या माथ्यार म्हज्या मोगाचें फाटल्या दिसा एक दीस म्हाका एका भावान म्हाका अशें म्हणलें की बापूरब्यान म्हणटा आसता ब्रदर एका दनपार हांव 3 ते 4 दिमी गान आराधनाच्या वेळार मागणें करता आसतना म्हज्या कुडींत सुमार 3.5 वर्सां तावन एलर्जी आसली एलर्जी कितले वखद केला रे गूण जायत आसना आयुर्वेदीक वखद केले कितेंच केलें गूण जायना एक दीस हांव दनपार 3 ते 4 हर एका वेळा मागता त्या दीस 1 घंटो हांव दिमेर पडोवन हांव आराधना करता आसतना हांवें पळयलें की एक जेजूचे मुखामोळ आनी जेजूच्या माथ्यार एक क्रावन आसलो क्रावन किरीटा क्रावन म्हणल्यार मुकुट
आसलो आनी जेजू म्हणा लागलो की भिया नाका हांव तुज्या सांगात आसा म्हज्या दोळान इतली दुकां घडली की इतली दुकां घडली की हांवें जेजू एवकरिस्ताच्या उंड्याचेर रूप रूप पळयलें ब्रदर म्हजी पिडा म्हाका विसरून गेली कितें म्हण कळीत ना 3 दीस म्हणशीर म्हज्या दोळ्यांत तेच दर्शन येता आसा म्हज्या मोतीन तेच दर्शन येता 3 दिसां उपरांत कितें एक कारणा खातीर हांव केदाळरी बांगडे जावन फुरो उडदाचें खायना म्हाका आयुर्वेदीक डॉक्टर म्हणला हे सगळें खायनाका म्हणला आनी हे सगळें अवॉयड केलां हांवें अवॉयड केलें आनी शेतना हे 3 दिसां उपरांत एक दीस नश्ट करतना इडली खावन आसलो म्हाका कळीत ना 11 वरां म्हाका कळ्ळी अरे बाप रे इडली म्हाका खावंक नासली हांवें कशें केली एलर्जीची पिडा पळयतना म्हज्या कुडीर एकय एलर्जी ना आनी केदाळां बरी जाली केदाळां गूण जालें म्हाका कळीतच ना म्हज्या मतींत एकच त्या जेजूचें हजारपण त्या जेजूचें रूपणें ताणें येवची ती सोबाय ताचो तो मुकुट ताचो हात 3 दीस म्हणशीर म्हज्या दोळ्यान तेच दर्शन म्हज्या मतीन तेच चिंता एलर्जीचें पडोवन तुसूंक ना ताचे भितर हांवें कितें कितें केलां नंजाची वस्त म्हणल्यार पॉयजन वस्त कितें केलां तें म्हज्या कुडीक मारेकारी जावं ना कांयच ना केदाळा जेजून म्हाका हात लायले म्हाकाच कळीत ना म्हज्या मोगाचेर हर एक दिसा पळया देव आमकां मेळोवंक येता देव आमच्या लागीं येता त्या खातीर ह्या दिसांनी चडनी चड देवा लागीं रावोंक जाय पाटकन पश्चाताप आमी हर एक दिसा करूंक जाय हर एक दिसा त्या मुकुटाच्या जेजूचे मुखामळ आमी पळोवंक जाय प्रत्येक तरान ताची दैवीक सकत आमी अनुभव करूंक जाय ताच्या काकुती लागीं एक जावन रावया ह्या गायनाद्वारे त्या जेजूक आमी अर्घा दिवया कित्याक आयचो दीस व्हरतो आनी काकुतीचो जावन आसा आयचो दीस ताणें आमकां जण एकलें आपोणें दिलां जावन आयच्या दिसा ताणें आमकां जण एकलें आपोणें दिलां ताच्या मोगा लागीं एक जावन रावया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाखणया ताका आमी दिनवासया आनी जण एकलें सांगाता मेळोन म्हणया वेळा तुजो मोग साय म्हाका चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका चड आनी चड तुजो मोग साय म्हाका चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका परत म्हणया सगळे चड आनी चड जेजू तुमचो मोग साय म्हाका चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका अर्घा तुका हे सगळ्याचे अर्घा दिया आनी म्हणया अर्घा तुका अर्घा जेजू अर्घा तुका परतून म्हणया अर्घा जेजू अर्घा तुका सुम्या जेजू अर्घा जेजू अर्घा तुका आयच्या दिसा खातीर तुका वाखणटा परतून म्हणया अर्घा जेजू हे सगळो आमकां राखून व्हेलाय सांबाळून व्हेलाय या आयताराच्या दिसा तुका आमी अर्घा दिता वाखणटा दिनवासता जेजू तुका आमी स्तुती करता तुका आमी वंदिता जेजू वंदन जेजू वंदन तुका होगळाप जेजू होगळाप तुका वंदन जेजू वंदन तुका होगळाप जेजू होगळाप तुका हालेलुया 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 सगळे सांगता म्हणून म्हणया वळार हालेलुया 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 सुम्या आयचो दीस आमचो आशीर्वाद सगळ्या समस्या कृपे सगळ्यात बदल सुम्या तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर अनॉइंट कर ब्लस कर आशीर्वादीत कर जेजू तुझ्या स्पिरितान आमकां भर तुझ्या पदव्यान आमकां भर सुम्या जेजू दैवी पवित्र आत्म्याक आमच्या जिवितांत धाड जेजू आमचे हस्कत घेवण्या सदां आसया मुखार मळपळो तुझ्या हजारपणांत रावो आमकां आदार दी बळ दी कृपा दी तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू आमचो दीस नंदनाचो जावं दी जेजू बेसमान भरलो जावं दी म्हणून
तुझ्या लय परतून मागता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मुखाचेर ह्या सकाळी देवाक आमी अर्घ दिला, वाक काडला. हांगाशी अप्रोबायची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. ताचे मुखामोळ सदांच आमी पळोवया. ताच्या हजारपणांत आमी रावया. ताची कृपा आमी अनुभव करया. I am from Pune. I would like to give my brother's testimony. He is living in New Zealand since 3 years. After finishing his studies, he got a good job and also applied for his PR. He got his PR recently. I would like to also give my testimony. I finished my 12th standard in March and I was preparing for my entrance exam. I was very scared as I was not so prepared, but still I got a very good percentile. I would like to thank the Almighty for granting us the graces and showering His blessings on us. I will also thank Brother Prakash and his team for praying for us. Thank you, Jesus. Alleluia, alleluia. I am from Kuwait. I want to give 2 testimonies. One is of my brother-in-law who had a court case from 3 years. So we had sent a prayer request and kept repeating word of God. Now by God's grace, the court case has been solved. Second is we were planning to dig a borewell at home. We were very confused as different people had given different opinions. So we had requested Brother Prakash and his team to pray for our intention, and we also kept praying. By God's grace, the borewell was fruitful and we got more than we expected. We thank Divine Mercy team for all the prayers. Thank you, Jesus. Thank you, Mother Mary. Praise the Lord. Hallelujah. For all the blessing in our family. Thank you, Jesus. जण एकले सकाळीच्या वेळार 5 बसोनी आमी जण एकले सांगता म्हणून उच्चार्याने म्हणया. Deuteronomy chapter 31 verse 8. सर्वेस परस तुज्या मुखल्यान वेतलो, तो तुजे सवय आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना, आनी तो तुका सांडचो ना. Psalm chapter 34 verse 18. दही संडल्यांक सर्वेस पर लागी आसा, खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. Psalm chapter 50 verse 15. अकंताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. Psalm chapter 145 verse 18. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक, काळजांत ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस पर सदांच लागी आसा. Acts of Apostles chapter 2 verse 21. तेद्वा समेचना उलो मारतल्या हर एकलांक सडवण लाभतली. ह्या वेळा प्रत्येक तरान 2 टेस्टिमनी आयकुया आनी त्या सडवणदाराचा जीव दातार आमी अर्घयता आसतना हर एका वेळा हर एका टेस्टिमनी द्वारे आमचो भावार्थ आमी घट करूंक जाय. देवान केला आनी केलाच ताणें. जोशुआ 23 verse 14 म्हणटा की ताणें दिल्ल्या भासणे पैकी एकच एक भासवणी कार्य सिद्ध जायनासतना रावोंकच ना. ताणें कडकारा बरें केलें, लाजरस जूक केलें. 18 वर्साच्या पाटीच्या काळांत बागवल्ल्या त्या स्त्रियेक बरेपण लाभयलें. 12 वर्साच्या रक्तस्रावाच्या त्या स्त्रियेक बरेपण लाभयलें. जायरेचे दुवेक जीव केले. आज तोच जेजू हर एक दिसा हर एक घडी हर एक वेळार आमच्या जिवितान आसा. तो करतास. मागा जॉन चॅप्टर 14 verse 14. मागा तुम्ही घेतात म्हणलें त्या विश्वासान. मॅथ्यू चॅप्टर 7 verse 7. मागा तुम्ही घेतल्यात म्हणलें विश्वासाच्या वयर पातयेणी दवरून जे कितें मागतात ते तुम्ही घेतल्यातच. त्या खातीर त्या जेजूचेर पूर्ण पातयेणी दवरया. ताच्या काकुतीचेर पूर्ण होंदोवन रावया. ताच्या सक्तीचेर पूर्ण होंदोवन रावया. तोच आमचो आसरो, तोच आमचो आदार, तोच आमचें सर्वस्व आसा. परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. म्हजें नांव विणा आनी हांव दुबयतावन उलयतां. पयल्यान पयलें हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. म्हाका साबार उपकार आनी कश्टान वरांतल्यान देवान राखून व्हेल्ले खातीर. हांव हे मागणें लास्ट ऑक्टोबरांतावन आयकतां आनी दुसऱ्यांक दिल्ले वर्ड्स रिपीट करता. म्हजी पयली टेस्टिमनी जावन आसा. म्हाका फ्लायटार ट्रॅव्हल करचें म्हणटना भारी भंय आनी नाका जाल्ली चिंतना म्हज्या मतींत येतली. पूण ह्या जुलय आमी गांवाक येतना कांय भिरांत नासतना बऱ्या तरान आमी गांवाक पावल्या. देवाक जावंक अर्गां आनी महिमा. म्हजी दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा. म्हज्या मांयक दोळ्यांचें ऑपरेशन आसलें, पूण म्हाका दुबय पाटी येवंक टायम जाल्ले खातीर म्हाका टायम नातलो आनी तेची शुगर लेवल हाय आसल्यान डॉक्टर म्हणलो जायना आतां म्हणून.
पूण हांवें बरोबर जाली नासतना डॉक्टरान विनंती केली आनी सांगलें आमी तिका एडमीट करन तिची शुगर लेवल डावन जाता जाल्यार आमी पळया म्हणून डॉक्टरान म्हाका आयकोन तिका एडमीट केलें आनी तेच राती तिची शुगर लेवल डावन जाली आनी दुसऱ्या दिसा तिचें ऑपरेशन बऱ्या तरेन जालें. देवान आमकां सबार कश्टान वरांनी राखून व्हेलां. देवाक जावं गर्ग आनी होगलाप. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस, हालेलुया हालेलुया. I'm Rosie Vaz from Pune, Pimpri. I would like to give my testimony for the blessings God has showered upon my children and us. My son got a new job in multinational organization with good position and pay hike. He purchased a 2 BHK new flat, which is nearly completed. My daughter purchased a 3 BHK flat, under construction flat. Nephew who was asked to resign from his job was retained back. Niece who found it difficult to cope up with her IT job and resigned was given job in marketing department by the same company before the expiry of a notice period. My husband, who was aggressive, is sobered down quite a lot. These and much more, lot of blessings which God has given me. I thank God, the Almighty, Mama Mary, Jesus, for their blessings upon me and my family. I thank Brother Prakash and team and all of you, my brothers and sisters, for your prayers and good wishes for my family. Thank you. God bless you. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर मोठे शिकोवणेक वता आसतना काल न्ही परच्या दिसा एक वर्ड ऑफ गॉड थंय इल्लेशें बाय मिस्टेक जालां. ते साम चॅप्टर 8 वर्स 31 म्हणलें थंय रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 35. कितेंच मतींत उडास दवरा आनी बरोवन दवरा, उडास करा आनी वचा. सो आज या म्हज्या मोगाचेर आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 20 इकडे पळया आमी. ह्या फुडें तुजो सूर्य अस्तमसो ह्या फुडा तुजो सूर्य अस्तमसो ना, वा तुजो चंद्र ना जावचो ना. चंद्र ना जावचो ना. कित्याक सर्वेस पर तुजो सासनीक उजवाड जातलो. सर्वेस पर तुजो सासनीक उजवाड. म्हज्या मोगाचेर ह्या भावान 3.5 वर्सां तो एलर्जी आसली. हांव कित्याक टेस्टमनी वयर तुमकां टॉक कित्याक म्हणल्यार रिलेटेड थोडे वर्ड ऑफ गॉड कशें देव उसारता तें तो करता. पण ह्या भावाची अपुर्बायची टेस्टमनी, अपुर्बायची 3.5 वर्सां एक एलर्जीन कश्ट नासलो. कितले वखद थकोन गेलो तो. लास्ट मागणें पळोवन तांतूय बरेंपण जावना. एक दीस दनपरा ताणें इतलेंच मागलें, सोम्या आज ह्या पिड्यांतल्यान म्हाका सुटका लाभूंक जाय. ते पिड्यांतल्यान सुटका लाभला की ना की तें इम्पॉर्टंट न्ही. ताणें एक दर्शन पळयलें. ताणें जेन्ना दोळे धांपता आसतना त्या दोळ्यांतल्यान दुकां गळोन आयली आनी ताणें एक दर्शन पळयलें. जेन्ना एवकरिस्तांत दिश्ट कांसून सडनली ताणें दोळे धांपले. ते एवकरिस्तांत हांव उंड्याच्या रुपार उंडो आसलो थंय जेजूक ताणें पळयलें आनी तो जेजू अशें येतालो की ताज्या माथ्यार एक मुकूट आसलो, एक मुकूट. आनी तो आपलो हात मुखार करून त्या बाबाक आपोवन आसलो. एक दर्शन, सिंपल दर्शन. तें दर्शन 3 दीस ताच्या दोळ्याच्या मुखार आसले, ताच्या मोतींत आसले. तो एक सुम्म जाल्ल्या बरी, म्हळ्यार कांयच थंड जाल्ल्या बरी. म्हळ्यार हें दर्शन म्हणून ताणें तो म्हणटा हांव रियल त्या जेजूक पळयला. तो इतलो खुशालगी ताच्या मागीर, इतलो तो हॅप्पी आसलो की ताकाच कळीत ना. 3 दीस म्हणजे ताणें कितें केलें, ताका थोडे बांगडे खावंक नातले, ताटो खावंक नातले, इवन इडली खावंक नातले, वडा खावंक नातले. कित्याक ते एलर्जी खातीर डॉक्टरान सगळें ताका बंद करूं. 6 मंथ टोटली बंद. कांय खावंक ना, दुकरामास खावंक ना. ते बरोबर जाय टोटली कितली वस्तू ताका अवॉयड करूंक आसली. हे 3 दिसांनी ताणें केला, ताका कळीत ना. जेन्ना 3 दीस सैराणाक आयलो, अरे बाप रे, हांवें बांगडे केला, वडाय केला, सगळें केला. तर म्हजी एलर्जी. तेन्ना पळयता कांयच एलर्जी ना.
म्हज्या मुखाचे न्हू परतून हे स्वातंत्र्य आयजाया 60:20 आमच्या जिवितांत हर एक घडी ते जेजूक आमी पळोवंक जाय. आमच्या जिवितांत ताच्या हजारपणांत रावूंक जाय. तुझ्या हजारपणांत हांव रावता जेजू ते अपुर्बायच्या कांतार पळया कित्याक म्हळ्यार ताचे हजारपण हर जन्म करूंक जाय आमी. थोड्या फुडें पळय म्हज्या मोगाचे न्हू आमी एक 4 जाणां सांगता बसता इतले गमत नासता आयस्क्रीम खाता ओरून खाता सगळं आमकां शुगर हाय शुगर आमकां त्या वेळार कळना आमी सैराणाच्या भायर आसता. मागीर पळयता शुगर चॅक करतना 600 आसता 500 आसता. बट ह्या भावचे जिवीत तशें जावना. तो त्या सोम्याच्या हजारपणांत रावलो. सोम्याचे मुक्कामूळ तेजे दोळ्यांतल्यान वसोंकूच वचनातले. सोम्याचे ते दर्शन ताच्या मोतीन अशें छापो मारलो की तो छापो ते मोतींतल्यान विसरूंकूच जायनातले. आनी हर एक घडी तो चिंतून आसलो अशें कित्याक काय हांवें कसकत हांवें पातकी कशें हांवें ते उकरचे उंड्याचेर उपारतावन जेजूक हांवें पळयलें कशें कशें कित्याक कशें आनी कुशालकाय भितर ओली कुशालकाय की ताका कळीत नातलें. आनी त्या कुशालकायन जे कितें खावंक जायना म्हणली वस्तू सगळी जेजून आशिर्वादीत कर ताका खावंक दिलें. जेन्ना तो सैराणार येवंक न्ही ताका कळ्ळें की हांवें सगळी वस्तू खाला तर हांवें रियली जेजूक पळयला. हांवें रियली जेजूक पळयला. पळय म्हज्या बार्तिमेवाच्या जिवितांत ते तशेंच जेजूचें नांव आयकून ताणें व्हडल्यान उलो मारलें बोब मारलें. इतलेंच जेजू लागीं आयलो आनी म्हणून कितें जाय बार्तिम तुका हांवें कितें करचें म्हण तुजी आशा. बार्तिमेव म्हणटा की म्हज्या तळाक दिश्ट जाय. कित्याक म्हण तें कळीत ना कितें म्हणटालो तो. म्हज्या मोगाचें न्हू हर एक दिसा त्या जेजू सांगत रावा. हांगा आयजाया 60:20 ह्या फुडां तुजो सूर्य अस्तमचो ना वा तुजो चंद्र ना जावचो ना. कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासणेक उसवाड. सर्वेस्पर 2 दीस उसवाड न्ही 1 दीस उसवाड न्ही सर्वेस्पर सासणेक उसवाड. हर एक दिसा सासणेक उजवाडा लागीं रावा आनी सासणेची बी आमी अनुभव करया. पोकळ्या गजाल्याक आनी पिदिसपणाक थोड्या रागाक द्वेशाक पयलो जागो दिनाकात. जीव दाताराक पयलो जागो दिया. जिबी दिवच्या दनयाक पयलो जागो दिया. जिविताच्या सागोराक पयलो जागो दिया. आमकां हे संवसार आसता पर्यंत त्या देवाचो आधार. हे संवसार अके जावन आमी ह्यो संवसार सोडल्या उपरांत त्या सुम्याचो आमकां आधार. म्हज्या मोगाचे न्हू साम चॅप्टर 124 वर्स 11-8 म्हणटा की आमकां आपूर बायन पळया सर्वेस्पराच्या नांवी आमचो आधार. सर्वेस्पराच्याच नांवी आमचो आधार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सर्ग आनी संवसार. हर एका दिसा त्या देवार गायता आसतना आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. आज त्या सोम्या सांगात रावया. ताचे हजारपण आमी अनुभव करया. ताचे मुखामळ सदांच आमी पळोवया आनी त्या मुखामळ आमच्या जिवितांत एक छापो मारल्या बरी जावं दी. सगळें वायटांतून जेजू आमकां निवारून दी. मोगाळा जेजू आज कोणा ऑपरेशन आसा आयसीयूंत आसा वेंटिलेटर आसा मरणाचे तणी आसा कोणाक एग्जामी आसत कोणी मारेकार पिड्यान सांपडला जाल्यार तुजी काकू तांच्या जिवितांत देवा त्यो रक्तान नितळ कर आशिर्वादीत कर बेसांवांनी भर तुवें दैवीक शक्तीन भर अभिषेक कर एनॉयंट कर म्हणून तुवें परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सुब्रेस्तरा सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च सांजे 7:30 मिसाचें बलिदान 7 ते 9 विशेष रितीन पिड्या खातीर मागणें. कोणी पिड्या आसता सांगा घेवन या आनी प्रतिकूट मात्र्या मागया सांगाता म्हणून हांव आनी दुसरे पाद्रा बसतले. येया बॉम्बे शारांत आसली कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश एकामेकाक सांगा. जण एकलीं या आराधना हजर जावन एवढीच दैवी सगत आमी जण एकले अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी सकाळच्यो आयकुया. Hi, I'm Samuel Fernandez from Sindhudurg, Maharashtra. I'm here to testify about myself and my family. So after my 12 board results, I was very tensed about getting a good college for my graduation. Also, me and my family were shifting to Pune for my further studies, so we were finding an apartment to live in. But this whole process was very tough and very hectic. So we messaged the Divine Mercy team and they replied us giving 2 Bible verses. Isaiah chapter 48 verse 17 and Psalm chapter 95 verse 7. Me and my family kept on repeating the Bible verses and attended the daily live adoration. And by God's grace, I got admission in Symbiosis Skills and Professional University, Pune,
and we also got a good apartment in an affordable price. I thank my Almighty God for showering such blessings upon us, and also I thank the Divine Mercy team for organizing this daily live adorations. Praise the Lord. Thank you, Jesus. प्रेज द लॉर्ड. हांव केरलांतल्यान उलयतां. साक्स दिवंक वेळ जाल्ल्याक देवलाक चेंबोक्सांनी मागता. म्हाका CA सर्विक्स आसले. सगळे रिपोर्ट सर्विक्स बायोप्सी करल्या उपरांत डॉक्टरान पॅट स्कॅन करूंक जाय. तातूंत क्लियर कळटा म्हणून सांगले. आमी पॅट केले. रिपोर्ट पळोवन डॉक्टरान सांगलें की सगळ्या बॉडींत स्प्रेड आसा, त्या देखून एक्सिला बायोप्सी करूंक जाय म्हणलें. आनी आमकां एक्सिला बायोप्सी करूंक लेट डेट मेळ्ळी आसता. डॉक्टरांनी परत्यान म्हाका कॉल करून पोटांत बी स्प्रेड आसा, त्या देखून पोटांतल्यान बी स्कॅन करून बायोप्सी करूंक जाय. वचून गॅस्ट्रोक कन्सल्ट करूंक सांगलें. आनी अशें हांवें इमिडिएटली ब्रदराक पिटिशन सेंड केलें आनी मागूंक सांगलें. आनी अशें ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांवें रिपीट केलें आनी सगळ्यांनी म्हजे पासत मागलें. आनी अशें पोटांतलें स्कॅन करून रिपोर्ट मेळटना डॉक्टरान सांगलें की बायोप्सी करची गरज ना, तें कसलेंय CA सर्विक्साक रिलेटेड न्हय म्हणलें. आनी अशें थोड्या दिसां उपरांत म्हजे एक्सिला बायोप्सी रिपोर्ट मेळ्ळो. प्रेज द लॉर्ड. तो रिपोर्टूय नॅगेटीव जावन आसलो आनी अशें खंयी स्प्रेडेड ना म्हणून आमकां कळ्ळें. देवान केल्ल्या इतल्या व्हडल्या बऱ्यापणाक आजापाक हांव अर्गां दितां. आनी आतां फाल्यांतल्यान म्हजें फर्स्ट किमो ट्रिटमेंट स्टार्ट जाता. तुमी सर्वांनी म्हजे पासत मागूंक जाय म्हूण विनंती करता. तशें ब्रदर प्रकाशाक ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या मुखल्या कामांत देवाची भरपूर आशिर्वादां मागता. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीसस. हालेलुया. हांव एलिझाबेथ पिंटो, कुवेट टावन. म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. सप्टेंबर 3 तारखेर म्हजो भाव जेरल्ड रातीक 3 वरार मिसींग जाल्लो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका देवाचें उतार मातेव 7:7 रिपीट करूंक दिलें. म्हज्या सगळ्या कुटुंबाच्या सांध्यांनी तें रिपीट केलें. आनी म्हजो भाव सप्टेंबर 18 तारखेर ताका कांयच बादाक नासतना पाटी आयला. देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा. सप्टेंबर 17 तारखेर म्हज्या घोवाची रिक्षा इस्कालांत भुरग्यांक पाटी हाडटना पाल्टी जाल्ली आनी रिक्षार 7 जाणां भुरगीं आसलीं आनी म्हजो घोव आसलो. म्हजें 9 वर्सांचें सकाळीं सांजेर देवाची उतरां रिपीट करून इस्कालाक वता. त्या दिसा 7 भुरग्यांक आनी म्हज्या घोवाक देवान सगळ्या अवघडांतलें राखून व्हेलें. देवाक आनी भाग्यवंत कुर्साक जावं अर्गां होगळाप. तो पवित्र आत्मो आनी राखून बडवे सदांच तांचें रक्षण करून दीत. ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देवाची विस्नार आशिर्वादां मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव कोडयाळतान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. हांव बैले गांवाक कामाक ट्राय करनासली आनी तें काम मेळ्ळें जाल्यार म्हाका थोडी एग्जाम क्लियर करूंक आसल्यो. तशेंच 2-3 फावटी एग्जाम बरयल्यार म्हजी एग्जाम क्लियर जाली ना. म्हाका मार्क्स मेळनासले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिलें वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करनासली, कळनासतना मागोवन हाडली. आनी एग्जाम डेट हांवें बूक केल्ली 6 म्हयन्या पयले आनी एग्जामाक 2 हप्ते आसतना म्हाका तोंडांत एक पोट जालो आनी कठीण दूख सुरू जाली. ताचे वयल्यान म्हाका हाय ग्रेड फिवरय आसलें आनी ह्या तापान आनी दुखीन म्हाका शिकोवंक जालें ना. जाल्यार समय जेजूच्या उतरांचेर पातयेवन कळनासतना मागणें करून एग्जाम बरोवन तशें बऱ्या मार्क्सान हांवें चिंतिनासतना बऱ्या मार्क्सान हांव एग्जामान पास जालें. एग्जाम क्लियर केलें हांवें आनी एग्जामा उपरांत म्हजें प्रोसेसींग कशेंय खंयचेय अडखळ नासतना बऱ्या तरेन प्रोसेसींग जावन हांव UK येवन पावल्या आनी म्हजी नवे कामाची सुरवात करूंक हांव राखून आसा. सो हे सर आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान उपकार आठयतां. तशेंच म्हज्या फ्रेंडा खातीर हांवें मागल्लें आनी पिटिशन घाल्लें. तांणी 2-3 फावटी एग्जाम बरोवन ताका रिजल्ट बरे मार्क्स येनासतना
मस्त टेन्शनान मस्त डिप्रेशनाक गेल्लें. ताच्या खातीर हांवें पिटिशन घाल्लें आनी ताची एग्जामी क्लियर जावन ताचें आयर्लंड प्रोसेसींग मुग्दून आयलां आनी तें आयर्लंड वचूंक रेडी जालां. सो सोम्या जेजू तुवें केल्ल्या सर उपकारां खातीर अर्कां होगलाप महिमा स्तुती हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड.